इटे मच्छर हमारे गोयचे ज्येष्ठ नेते माजी मुख्यमंत्री आणि आत्ताचे आमचे ॲग्रिकल्चर मिनिस्टर म्हज्या कॅबिनेटात आशिल्ले
तेंचो राती 12:30 ते पावणे 1 सुमार तेंचो देहांत जालो. गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली ओंपता तांच्या आत्म्याक शांती लागूं. तांचें योगदान पुराय तांच्या राजकीय जिवनांतलें नगरसेवक, आमदार, मुख्यमंत्री, खासदार वेगवेगळ्या पदाचेर तांच्यांनी काम केलां आनी तांच्या कार्यकाळांत पुराय गोंया खातीर तांचें योगदान एक खूब व्हडलें योगदान आसा. तांच्यांनी गोंयांतल्या सामान्य लोकांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर कूळ मुणकार तांचें पेटंट आशिल्लो तसो. आयजूय विधानसभेत जर कूळ मुणकाराच्या विशयी कसलोय विशय आयलो जाल्यार उठून ते सदांच उबे रावताले. बारीक मनशा खातीर झगडप ओके हें तेंचें काम आशिल्लें. ज्या त्यांच्या पुराय मुख्यमंत्र्याच्या कार्यकाळात, मंत्रिमंडळाच्या कार्यकाळात ज्या खात्यात त्यांनी काम केलां थंयसर त्यांनी आपलो ठसो उमटयला. विशेष कामगिरी त्यांच्यानी आपल्या फोंड्या महालात त्यांचें काम हे वेगवेगळे कडेन आमकां दिसून येता. मागीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत आसतलें किंवा बाकी हाज्या बाबतीत आसतलें. म्हाज्या मंत्रिमंडळाच्या म्हाज्या कॅबिनेटात एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून काम करता आसतना सुद्दां विशेष उल्लेख जर करपाचो जालो आसत जाल्यार एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 हें तेंचें व्हड योगदान आसा. म्हणजे आपल्याक कृषी मंत्री म्हणटा आसतना ज्या वेळार तांकां शक्य जालें त्या वेळार तेंच्यांनी शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपाचें काम हें पुराय गोंयभर केलें आनी तांच्या कार्यकाळात कृषी पॉलिसी ही आमी पब्लीश करपाक शकले. तांच्यांनी लीड घेवन ती कंप्लीट केली आनी लोकार्पण केलें. खरोखरूच म्हणजे युवकांक प्रेरणा दिवपी अशें काम सातत्यान तेंच्यांनी केलां. म्हणून गोंयच्या राजकारणांत तांकां कायमचे याद उरतले. सरकारांतल्या वतींतल्यान आमी तांकां स्टेट गार्ड ऑफ ऑनर आनी पुराय तांचो फिनरल हो स्टेट ऑनरांतल्यान करतले. आयच्या दिसा ही पुराय प्रशासनांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक सरकारी डिपार्टमेंटाक आमी हॉलिडे डिक्लेअर केले. एक्सेप्ट एड्युकेशन डिपार्टमेंटात तेंच्यो एग्जामी सुरू आसा, त्यो एग्जामी कंटिन्यू उरतले. बट बाकी सगळ्यांक आयची पब्लीक हॉलिडे म्हणून आमी डिक्लेअरूय केल्ली आसा. 3 दिसाचो स्टेट मॉर्निंग सगळे कार्यक्रम, सरकारांतले सगळे कार्यक्रम आमी पुराय 3 दिसां खातीर रद्द केल्ले आसा. हांव परत एकदां म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता कारण हांव खूब ल्हानपणा पासून तेंचें काम पळयता. तांच्यांनी सुरू केल्ल्या PS कॉलेजांतल्यानूच म्हाज्या हाय सेकंडरी हें हांवें कंप्लीट केली. तेन्ना ताज्याय पयलींच्यान म्हाका जेन्नाच्यान समाजकारण समजूंक लागला तेन्नाच्यान हांव तेंचें काम सातत्यान पळयतां. पण तेंचो कामाचो ठसो हो तसो पुराय गोंयच्या युवकांक प्रेरणा दिवपी आसा. गोंयच्या सामान्य मनशाक खरोखरूच एक प्रेरणा दिवपी आसा. सामान्य कुटुंबांतल्यान येवन येद्या व्हडल्या पदाचेर पावप ही झेप तेंच्या सारके मनीस हे आपले जिद्द चिकाटी आनी लोक आदर म्हणजे लोकां मदीं आसलेलें तेंचें काम ह्या हातूंतल्यान करपाक शकता. परत एकदां आमचे भारतीय जनता पार्टी आसतली, गोंय सरकार आसतलें आनी समेस्त गोंयकारांच्या वतीन मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तांकां श्रद्धांजली दिता. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दुख्ख व्यक्त केलां. केंद्रांतल्या बाकी नेत्यांनी बी दुख्ख व्यक्त केलां आनी खासा आमचे अध्यक्ष JP नड्डाजी हांच्यांनी केंद्राच्या वतीन आमचे मिनिस्टर प्रल्हाद जोशीजी केंद्रीय मंत्री हे खासा तांच्या केंद्राक भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन केंद्र लॅटर करपाक हांगासर येता.